नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. नीती आयोगाचे 10वे गव्हर्निंग कावन्सिल बसकेक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत वांटेकार जाल्यात. हालींच गोंयांतल्या नुस्तेमार, नुस्तेपालक आनी नुस्तेमार संघटनेच्या प्रतिनिधी वांगडा एक संवादात्मक सत्र जालें. भारतीय जनता पार्टीच्या आदवोगाद फांट्या वरवीं आयज पणजे आझाद मैदानाचेर तिरंगा यात्रा जाली. गोंय राज्य NSS विभागाच्या मुखेल्यांनी राज्यांतल्या सगळ्या उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालय NSS स्वयंसेवकांक भारत पोर्टलाचेर राष्ट्रीय सुरक्षा रक्षक म्हणून नोंदणी करपाचें आवाहन केलां. आनी आयज मान्सून केरळांत दाखल जालो. हवामान अनुकूल आसल्यार फुडल्या 2 ते 3 दिसांनी मान्सून गोंयांत दाखल जावपाचो अदमास आसा. पुराय खबरो. संवसारीक मानका प्रमाण आनी सगळ्यो सुविधा आनी मुळावी बांदावळ दिवन दरेका राज्यान उण्यांत उणें एक पर्यटन स्थळ विकसीत करचें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राज्यांक उलो मारला. नवी दिल्लींत नीती आयोगाचे 10वे गव्हर्निंग कावन्सिल बसकेचे अध्यक्षपदार उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी एक राज्य एक संवसारीक थळ ह्या विशयाचेर भर दिलो आनी हाका लागून शेजारच्या शारांची पर्यटन थळ म्हूण उदरगत जातली अशें सांगलें. फुडाराक तयार जावपी शारां खातीर वावुरप्यांची गरज आसा हाचेर भर दितना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें, भारत नेटान शहरीकरण करता. वाड, नवनिर्माण आनी टिकाऊपण हे शाराच्या उदरगतीचें इंजीन आसूंक जाय अशें तांणी सांगलें. हेर राज्यांच्या मुखेलमंत्र्यां सयत गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे बसकेक हाजीर आसात. विकसीत भारताचें उद्दिश्ट साध्य करपा खातीर गोंय आपले परीन वांटेकार जातलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. नुस्तें वेवसाय, पशुसंवर्धन आनी दुग्ध वेवसाय मंत्रालयाचे नुस्तें वेवसाय विभागाचे सचिव अभिलाष लिखी हांणी हालींच गोंयांतल्या नुस्तेमार, नुस्तेपालक आनी नुस्तेमार संघटनांच्या प्रतिनिधी वांगडा तांचे हुस्के आयकपाक आनी म्हणणें मांडपाक एक आभासी संवादात्मक सत्र आयोजीत केल्लें. ह्या प्रतिसाद सत्रांत वांटेकार जाल्ल्यांनी नुस्तेमारी क्षेत्रांतल्या जायत्या प्रस्नांचेर भर दिलो. तातूंत ट्रॉलरांक खोल उदकांत वचपाक आडखळ घालपी जहाजांच्या लांबायेचेर राज्य पावड्यावेले नेम, वाडपी खाद्य दर, गोंयांत रोपां आनी उंचेल्या दर्ज्याच्या नुस्त्यांच्या बियाणांची मर्यादीत उपलब्धताय, दुयेंसां संबंदीत लुकसाण भरपाय दिवपी विमो येवजणेचो हांचो आस्पाव जाता. तशेंच ह्या मळार मुळावी बांदावळ सुदारपाची आनी चड अर्थीक आदार दिवपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. हें आव्हान आसून लेगीत भागधारकांनी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणेचो म्हत्वाचो सकारात्मक परिणाम मान्य केलो. येवजणेन स्टार्टअपाच्या वाडीक असो आदार दिला हाची नोंद घेतली. राष्ट्रीय नुस्तेमारी डिजिटल मंच NFDP हे नुस्तेमारी, पशुसंवर्धन आनी दुग्ध वेवसाय मंत्रालयाच्या विभागान मांडलेले पयलेच औपचारीकरण हो मंच प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धी सहाय्य येवजण PMMKSSY खाला सुरू केल्या, जी चालू आशिल्ल्या प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना PMMSY ची उपयोजना आसा. ह्या फाट्याचो लाव घेवपा खातीर अर्जदारांक फकत NFDP पोर्टला वरवीं नोंदणी आनी अर्ज करपाची गरज आसा, जाका लागून प्रक्रिया पारदर्शक आनी कार्यक्षम जातली. गोंयांतल्या नुस्तेमारां खातीर आनी हेर भागधारकां खातीर ह्या आभासी संवादांतल्या नुस्तेमारी वाठारांतल्या सरकारी येवजणां विशीं जागृताय करपाचेर भर दिवप, खास करून किसान क्रेडीट कार्ड, नुस्तेमारी आनी उदकाची मुळावी बांदावळ उदरगत निधी, राष्ट्रीय नुस्तेमारी डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर नोंदणी, गट अपघात विमो आदी नुस्तेमार खातीर मोहीम चालीक लावपाची गरज ही खातीर टोल फ्री क्रमांका वरवीं माहिती घेवंक शकतात. तळागाळांतल्या थेट प्रतिसाद एकठांय करप हो ह्या परस्पर संवादात्मक सत्राचो मुखेल हेत आशिल्लो. भारतीय जनता पार्टीच्या आदवोगाद फांट्या वतीन आयज भारतीय सैन्याची तुस्त करपी त्रिरंगा यात्रा पणजे आझाद मैदानाचेर आयोजीत केल्ली. ऑपरेशन सिंदुरा वरवीं पाकिस्तानाक चोख उत्तर दिल्या फाटभुंयेर जवानांचें कार्य हें तुस्त करपा सारकें आसा. सेनेच्या यशाची तुस्त करपाच्या हेतान ह्या यात्रेचें आयोजन केल्लें अशें मत ह्या वेळार भाजपा आदवोगाद फांट्याची निमंत्रक सुलक्षा शेटये हांणी उक्तायलें. सेनेन सदांच देशाक सुरक्षा दिल्या, ताका लागून भारतीय नागरीक सदांच देशाच्या सेनेचे उपकारी आसतले अशें शेटये हांणी म्हटलां. भाजप आदवोगाद फांट्या वतीन राज्यांतल्या गरजूवंतांक विनाशुल्क एडव्होकेट एडवायस सेवा दितात, तशेंच हेर कायदेशीर बाबींनी मजत करतात अशी माहिती शेटये हांणी ह्या वेळार दिली.
गोंय राज्य NSS विभागाच्या मुखेल्यांनी राज्यांतल्या सगळ्या उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालय राष्ट्रीय सेवा येवजणेच्या स्वयंसेवकांक भारत पोर्टलाचेर राष्ट्रीय सुरक्षा रक्षक म्हणून नोंदणी करपाचें आवाहन केलां. सद्याची सुरक्षा परिस्थिती मतींत घेतल्यार राष्ट्रीय सेवा येवजणेचे स्वयंसेवक नागरी संरक्षणात म्हत्वाची भूमिका वठोवंक शकतात. देशाची सेवा करपाची खर इच्छा आशिल्ल्या राष्ट्रीय सेवा येवजणेच्या स्वयंसेवकाक माय भारत पोर्टलाचेर नागरी सुरक्षा स्वयंसेवक म्हणून नोंदणी करपाचें गोवा NSS खात्यान आवाहन केलां. नागरी सुरक्षा झुजारी नोंदणी माय भारत पोर्टलाचेर 12 मे 2025 सावन सुरू आसा. राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक शाळा आनी महाविद्यालयाच्या प्राचार्यांनी ही माहिती सगळ्या विद्यार्थ्यां मेरेन पावोवची आनी नागरी संरक्षण झुजारी म्हणून नोंदणी करपाक विद्यार्थ्यांक प्रोत्साहन दिवचें अशें केंद्रीय युवा कल्याण आनी खेळां मंत्रालयान सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. शेनवारा मान्सून पुराय केरळ सयत तामिळनाडू आनी कर्नाटकाच्या दर्या देगेवेल्या वाठारांनी दाखल जालो. हवामान अनुकूल आसल्यार फुडल्या 2 ते 3 दिसांनी मान्सून गोंयांत प्रवेश करपाचो अदमास आसा. सादारणपणान 1 जून दिसा पावस केरळांत प्रवेश करता. अंदू 8 दीस आदीं पावसान केरळांत प्रवेश केला. हाचे आदीं 2009 वर्सा 23 मे दिसा केरळांत पावस पाविल्लो. हवामान खात्यान हाचे पयलीं मान्सून केरळांत 27 मे दिसा पावतलो असो अदमास काडिल्लो. पूण अरबी दर्यांत तयार जाल्ल्या उण्या दाबाच्या पट्ट्याक लागून आनी बंगालच्या खाडींतल्या हवामानांत बदल जाल्ल्यान पावस ताचे पयलींच आयलो. 25 ते 28 मे ह्या काळान व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला आनी ह्या 4 दिसां खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. भलायकी खात्यान व्हडा प्रमाणात भ्रष्टाचाराचे प्रकरण उक्ते जाले उपरांत 6 म्हयन्यांक 6 अधिकाऱ्यांक निलंबीत करपाची प्रक्रिया सुरू आसा अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या अधिकाऱ्यां मदीं 2 भलायकी निरीक्षक आनी 4 नितळसाण निरीक्षक आसात. हे कर्मचारी भ्रष्टाचार आनी ब्लॅकमेलिंग सारक्या गंभीर प्रकरणांत आसात अशी माहिती उजवाडाक आयले उपरांत खात्यान ताचे हालचालींचेर बारीक नदर दवरिल्ली. खात्याच्या 6 अधिकाऱ्यां आड निलंबीत करपाची प्रक्रिया सुरू आसा आनी फुडल्या सप्तकांत ह्या अधिकाऱ्यांची नांवां जाहीर करतले अशें भलायकी मंत्री राणे हांणी सांगलें. खंयच्याच तरेचो भ्रष्टाचार सोंसचे नात. दोशी अधिकाऱ्यां आड खर कारवाय करतले अशें तांणी मुखार म्हटलां. तियात्र माचयेचेर दिकरपाली ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ले तियात्रिस्ट जुजे जोकी फर्नांडीस हांकां काल 23 मे दिसा मरण आयलें. तांची पिराय 54 वर्सां आशिल्ली. फाल्यां आयतारा 25 मे दिसा तांच्या कुडीचेर निमणे संस्कार जातले. ज्योती दिकारपाली हे फाटली 35 वर्सां तियात्र माचयेर सक्रीय आसले. दरवटो एक वोट 2 वडयांचेर पाय जिवीत आमचे अशें 3 फुलां वायटी हे तांचे गाजिल्ले तियात्र जावन आसात. तांणी जॉन डिसिल्वा आनी क्रूज पिंटो ह्या दिग्दर्शकां सयत जायत्या दिग्दर्शकांच्या हाताखाला काम केलां. फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशभरांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 122वो भाग आसतलो. आकाशवाणी आनी दूरदर्शन नेटवर्क, ऑल इंडिया न्यूज संकेतथळ आनी न्यूज एअर मोबायल ॲपा वरवीं ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. सावदी अरेबियांतल्या सगळ्यां खातीर सुरळीत आनी त्रासमुक्त प्रवास सुनिश्चित करपा खातीर भारत सरकारान दिल्ल्या वेवस्था आनी सुविधांच्या दर्ज्यांची हज यात्रेकरूंनी तोखणाय केल्या. पुलाची तपासणी आनी डेक लेव्हलची नोंद करपाक राष्ट्रीय महामार्ग 4A वेल्या बाणास्तरी पूल 25 मेक सकाळीं 6:30 ते 8:30 मेरेन सगळ्या प्रकारच्या वाहनां खातीर बंद उरतलो. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या संचालक मंडळान 2024-25 ह्या अर्थीक वर्सा केंद्र सरकाराक 2.68 लाख कोटी रुपया परस चड अतिरिक्त निधी हस्तांतरीत करपाक मान्यताय दिल्या. मुंबयत RBIचे गव्हर्नर संजय मल्होत्रा हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ले मंडळ बसकेन हो निर्णय घेतला. परतून एक फावट मुखेल खबरो.
निती आयोगाचे 10वे गव्हर्निंग कावन्सिल बसकेक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत वांटेकार जाल्यात. हालींच गोंयांतल्या नुस्तेमार, नुस्तेपालक आनी नुस्तेमार संघटनेच्या प्रतिनिधी वांगडा एक संवादात्मक सत्र जालें. भारतीय जनता पार्टीच्या आदोगाद फांट्या वरवीं आयज पणजे आझाद मैदानाचेर तिरंगा यात्रा जाली. गोंय राज्य NSS विभागाच्या मुखेल्यांनी राज्यांतल्या सगळ्या उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालय NSS स्वयंसेवकांक भारत पोर्टलाचेर राष्ट्रीय सुरक्षा रक्षक म्हणून नोंदणी करपाचें आवाहन केलां. आनी आयज मान्सून केरळांत दाखल जालो. हवामान अनुकूल आसल्यार फुडल्या 2 ते 3 दिसांनी मान्सून गोंयांत दाखल जावपाचो अदमास आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. नमस्कार.